ॐ ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति सोपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवां च। श्रीरूपं सागरजाता सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितां च। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिकाकांत राधाकांत नमस्तुते। तप्त कांचना गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। सगळ्यांक पयलीं तुमचो हार्दिक स्वागत करता। जशी थोडे दीस जाले आमी हांगासर खास करून भगवद्गीतेचेर चर्चा करता। तर भगवद्गीता असो एक ग्रंथ आसा जेका आमकां तेची म्हायती थोडी आसपाक खूब गरजेची। मी समाजान खूब लोकांक विचारशी लोकांनी भगवद्गीता नाल्यार गीता गीता उपनिशद नांवां आयकलेलीं आसता खूब फावटी, पूण साक्षात कोणा कडेन आसली तरी घरान बरे ती कपड्यान बांदून देवाऱ्यान थेयल्ली आसता, पूण खूब कमी लोक आसा ते काडून वाचल्या ते कमी आसता आनी त्याच्याकून कमी कितें आसता जे वाचून आपल्या आयुश्यान तेचें पालन करता। तर पयलीं तरी भगवद्गीता पळोवप तें व्हडलें सौभाग्य कोणाच्या घरासरी आसा जाल्यार ती कपड्यान बांदली ती भायर काडून वाचप तेचेकून व्हडलें सौभाग्य, पूण वाचून आपल्या आयुश्यान जर पालन करप तें सगळ्यांक व्हडलें परम ध्येय म्हणटा। म्हाजो शिवोलीन एक मित्र आसा अजुनूय, तेका जेन्ना सुरवातीक 2005-2006 खूब वर्सां पयलीं विचारले भगवद्गीता गीता कितें तें खबर आसा? हय खबर आसा म्हणलेलो। पिक्चरांनी न्हू गोविंदान तेचेर मैं गीता पे हाथ रखे कसम खाता हूँ जो भी कहूँगा सच कहूँगा सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। आपणाक खबर आसा म्हणलें गीता कितें ती, म्हणल्यार ते कपड्या पोंदा भितर कितें आसता कोणी पळयलां, कोणी पळोवंक नासलें, पूण व्हडल्या व्हडल्या आचार्य आसा गुरूच्या कृपेन आमकां भगवद्गीताचें ज्ञान जें आसा तें प्राप्त करपाची एक संदी प्राप्त जाता। तर हांगासर आमचो एक उद्देश कितें आसा, हांगर जें ज्ञान आमकां प्राप्त जाला तें वाडचें म्हणून। आतां येता आसतना हांव आंबे पयले वाटेक, आतां आंब्याचें सिजन स्टार्ट जाला, सुरवातेक खूब म्हारग आसता। सादारणपणे कितें जाता जर कोणा कडेन समजा 5 आंबे आसा बरे हाडले ताजे बरे म्हारगाचे हाडला आनी तुमच्या घरान 5 जाण येता समजा कोण अतिथी, सहज आमी ताका दिवंक सोदचे ना। कोण हांव इतले दानीक कोण आसा जाल्यार दितले घे म्हणून आपले पयले आंबे, पूण कितें इच्छा आसता ते लिपोवन ठेवया तांकां वचून एकदां मागीर आमी काडया म्हणून, कित्याक ते आमी स्वता भोग करूंक सोदता। म्हटल्यार ज्ञान कशें आसा, आध्यात्मीक ज्ञान खास करून जितले तुजे कडेन आसा दुसऱ्याक दिले ते वाडटा। आंबे तेणी जर दिले कितें जातलें ताका खावंक गावचें ना, कमी जाता। इवन कितें वस्तू आमी दिता दुसऱ्यांक ती आमचे कडली कमी जाता, म्हटल्यार ज्ञान अशी एक वस्तू आसा ती वाडटा आनी ती 100 पटीन वाडटा। फाटले खूब दीस पयलीं हांवें म्हटलेलें तर हांगासर पंढरपूर बीन तुमी वयशी थंय काकड आरती आसता, सकाळीं सुमार 3-3:30 वाजता काकड आरती म्हणून सकाळीं फुडें फांतोडेची आरती आसता। तर आमी सांगलें अशें काकड आरती कोण येता न्हू ताका आमी 1 लाख रुपया दितले म्हणून। तर थोडे भक्त सांगपाक लागले सकाळीं काकड आरती सोडून दी, हांव रातचो न्हिदून रावतलो,
की रातचो न्हिदून रावतले कितें जातलें सकाळी फुडें 1 लाख रुपया म्हाका प्राप्त जातले. तर ज्या वस्तूचें आमकां म्हत्व कळटा ना ती आमी सारकी घेता. जेन्ना आमकां भगवतगीताचें म्हत्व कळटलें, भगवतगीता कित्याक वाचपाक जाय तेन्ना ते आमी वाचतले. तर भगवतगीतान कितले श्लोक आहा आमी फाटीं 2 ऑप्शन दिता, 500 काय 700. चड चिंतपाचें ना. कोण म्हणटा 500? 700. ओके. कोण 500 आहा, कोण 501, 502, कोण ना 500. तर 700 श्लोक आसा. तर ते 700 श्लोकान तेका चॅप्टर ना ताका संस्कृत अध्याय म्हणटा, अध्यायान वांटलेले आसा. ते 2 ऑप्शन दिता, 15 काय 18. 18 म्हणटा, कोण 15 म्हणटा. तर 18 अध्याय सारके आहा तेंचे. 700 श्लोक, 18 अध्याय आसा भितर. आनी हे तुमचे जस्ट म्हायती खातीर सांगता, फाटल्या खेपेर सांगलेले. म्हटल्यार कितें आसता याद उरना. 2-3दा जेन्ना आमी परत परत आयकतले न्हू तेन्ना याद उरतले. भगवतगीतान 4 लोक, 4 जे व्यक्तिमत्व उलयता. श्री कृष्ण पयली आहा. तेणी 700 श्लोकांचे 574, इंग्लिशीन जाय जाल्यार 574 श्लोक सांगला. कितले? 574. कोणाक जाल्यार कॅल्क्युलेटर वचून घरा कडेन कॅल्क्युलेट करूं शकता. दुसरो जो सगळ्यांत चड सांगला तो अर्जुन. अर्जुनान श्लोक सांगले ते 84. कितले जाले? 84. 84. तिसरो आतां संजय, तेणी सांगल्या 41. तर 574 प्लस 84 प्लस 41 कडेन जाल्यार कितले जाता? 699. आनी तो एकटो उरला तो धृतराष्ट्र. धृतराष्ट्रान 1 श्लोक सांगला. तर अशें मेळोन 700 श्लोक आसा. हे महाभारताचो एक अंग भीष्म पर्व. भीष्म पितामह. भीष्म पर्व म्हणजे ज्या जाग्यार भीष्म कुरुक्षेत्र युद्धान सेनापती, कमांडर इन चीफ जाल्लो आनी तो मार्गदर्शन करतालो कशें युद्ध करपाक जाय म्हणून. तो भीष्म पर्वाचे याद उरतालो पळया सोंप्या 25 अध्याय ते 42, 25 to 42. तर ही बारीकशी म्हायती आसा. कित्याक आयज आमी भगवतगीताचो पयल्या श्लोकांसून सुरू करपाची आसा. म्हटल्यार इतलीं वर्सां खास करून हांव जेन्ना भगवतगीता कितें सांगूंक सोदता तर हांव भगवतगीता सदांच निमाण्या श्लोकांसून सुरू करता. तर लोक म्हणटा अशें कित्याक काय म्हणटले. तर खुबशे लोक भगवतगीता 700 श्लोक पावपाक थोड्यांक 7 जन्म लागता, थोड्यांक 1 वर्स लागता, थोड्यांक 6 म्हयने लागता, थोडे 1 म्हयन्यानी वाचता. खुबशे कित्याक 1 श्लोक दिसाक वाचले जाल्यार 2 वर्सां लागतली. 700, 365 डे, 365 दीन धरले, लिप इयरा 366. तर सादारणपणे 2 वर्सां लागता 1 श्लोक दिसाक वाचलो जाल्यार. 2 श्लोक वाचले 1 वर्स लागतले. तर तुमी कॅल्क्युलेट करूं शकता कितले श्लोक वाचल्यार कितले बेगीन जातले. तशें ते खातीर निमाणो जो श्लोक आसा तो भगवतगीता वाचून कितें प्राप्त जातले तेचेर उल्लेख करता. ही भौतीक जगाची एक ही आसा, गूण आसा की ह्या युगाक सगळे तुमी 4 युग आसा. प्रश्न विचार. सत्य, दुसरे युग कसले म्हणटात? त्रेता, द्वापर युग म्हणून 2, तिसरे त्रेता आनी चौथे कली. ह्या युगाक कलियुग म्हणटात. सगळ्यांक खबर आसतलें, आयकलां तरी आसतलें. कली करता जाल्यार कलियुग पावन. तर कलियुग कित्याक म्हटलां? कल म्हणजे कितें खबर आसा? कल संस्कृतान कल म्हणजे कितें? झगडी. ह्या युगान 2 गूण आसा लोकांचे. एक तर फटींगपणां करता, दुसरी झगडी करता. आमी सगळ्याक पळयता. लोक एक तर कोणाक तुमी कोणाचेर विश्वास ठेवूंक शकना. आत्तां हांगा येवचे पयलीं हांव वाची एकटो भुरगो मोबायलाचेर हे ऑनलायन क्लासी आसता, बावड्यान भुरग्यान ऑनलायन क्लास घेवन भायर सरलेलो. भितर गेलो उदीक पिवपाक, भायर येता मोबायल गायब. फटींगपणां, चोरी आसा. तर पयलीं सरी आमी गाडयेक चावी लावन थेयताले, कोण चोरूं शकना. आतां गाडयेक चावी लावन थेया, गाडी उरताले पळया, गायब जावंक शकता. हांव म्हणिना उरची ना, उरूंक शकता. अजून मेरेन इतलें ना. हांव म्हाजे गाडयेक केन्ना लॉक मारिना, अजून मेरेन लॉक मारिना. कोण व्हरता व्हरा, बुलेट आसा, व्हरतालो व्हरला आसून कांय प्रॉब्लम. पूण सांगपा उद्देश की लोक जशें जशें कलियूग वाडटा तशें हे गूण फटींगपणां आनी झगडी वाडटली. हे कित्याक सांगल्यार ते कुत्रे सगळे झगडटाले म्हणून. तर तुमचो ध्यान परत हाडपा खातीर. तर हांव निमाणो श्लोक घेवपा खातीर उद्देश कित्याक आसा कित्याक आमी भगवतगीता 700 श्लोक वाचून निमाणे श्लोकान संजय सांगता आमकां कितें प्राप्त जातलें. 4 वस्तू प्राप्त जाता तेचेर उल्लेख करता. तर हांव तुमकां हो श्लोक उच्चारण करून दाखयता. आमकां कितें आतां टॅक्नॉलॉजी आमी म्हणटा तेचे कृपेन सगळी भगवतगीता पुराण शास्त्र म्हाजे सगळे मोबायलानूच आसा. कितें जाय अशें बोट दामलें आपोआप प्राप्त जाता.
भगवद्गीताचो 18 अध्यायाक 78 मीन्स 78 श्लोक हा तेका, तो निमाणो श्लोक. तर हो श्लोक खूब फावटी आयकला आसतले, तुम्ही म्हणूंक सोदता माझ्या फाटल्यान ट्राय करूं शकता. यत्र योगेश्वर कृष्ण, ट्राय करा. यत्र योगेश्वर कृष्ण यत्र पार्थ धनुर्धरः तत्र स्त्रीर्विजयो भूतिर् ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम. अनेकदा अशें आहा ना, संस्कृत आमी केन्ना केन्ना चित्ता आमकां कळना कशें म्हणूं शकता. तर कृष्णाचें एक नांव आसा ना, जनार्दन. कृष्णाचे देवाचे खूब नांव आसा आनी खास करून तेका भावग्राही जनार्दन. देव न्हू आमचो भावना पळयता, खंयचे भावनेन म्हणटा ते. देव आमचो प्रेम पळयता, देव आमची भक्ती पळयता. आतां समजा आमी देवाक समजा हांगा हनुमानाक एक फूल घेवन येयले आनी घे हनुमान म्हणटा घे मारले व्हर सोडून. तर देव ते कितले मार्गाचे फूल हाडूंक ते 1000 रुपयाचे फूल हाडले व्हडले कमळ, म्हणजे जी भक्ती ना, भावना ना, प्रेम ना, देव घेवचो ना. तर देव जनार्दन नांव आसा तें भावना ती पळयता. तर श्लोक म्हणटा आसतना केन्ना थोडे लोक कट्टर आसता ना, सारकें उच्चारण टश्शे टश्शे जावंक जाय म्हणून हांगर आलोंक खान थंय आलोंक खाना. तांकां आमी मान दिवपाक जाय, तेंचें चुकीचें ना. म्हणल्यार देव भावनेनूय पळयता. दक्षिण भारत रंगनाथाचें देवूळ आयकलां आसतलें. श्रीरंगम भारताचें व्हडलें देवूळ सारकें. रंगनाथजी सुमार थंयसून हांगर मेरेन व्हडलो 3 दारां आसा तेका. कोण पावला रंगनाथ दर्शन पावला श्रीरंगम? 3 व्हडलें आसा दर्शन घेवपाक. म्हणजे पयलीं तेचें चरण कमळ दिसता, मागीर फक्त नाभी कमर आनी मागीर फुडें गेले मुख कमल, तोंड. म्हणजे पांय, पोट आनी तोंड 3 दारां व्हडले. तर थंय एक ब्राह्मण बसा आसलो देवळाच्या भायर. आनी हो ब्राह्मण आसता तो कांय शिकोवंक नासलो, म्हणजे ताका कांय येनासलें. तर पूण तेचे गुरून कितें आज्ञा दिल्ली ताका की तूं भगवद्गीता आसा न्ही डेली 18 अध्याय वाच म्हणून. अशें हांव चिंत्तालो जर आमकां कोणी अशी आज्ञा दिली आमच्या गुरून, आमकां वर्सां लागता 18 अध्याय सोंपोवपाक. दिसाक सद्दां वाचतले आसले. आमी म्हणटले ना ना आमकां न्हिदपाक जाय, आमकां खावपाक जाय, आमकां स्कूल आसा, आमकां कॉलेज आसा, आमकां कामाक वचपाक जाय, खूब कार्य आसा, खेळपाक जाय आमकां. पण आमी 18 अध्याय वाचपाक तयार जावचे नासले. म्हटल्यार एका वाचूंक कळना तरी तो म्हणटालो. आतां पयलो श्लोक धृतराष्ट्र वाच, ताका म्हणून भगवद्गीता कशी धरपाक जाय ती ताका कळनासली. उलटी धरतालो केन्ना, परती करतालो. पूण ती गुरूची आज्ञा तो पालन करून न्हू रडटालो. म्हणजे वाचून भगवद्गीता वाचून रडटालो. आतां आमची इतली कोणाची भक्ती ना की भगवद्गीता हातीन घेतली आमी रडटा. कोण आसा असो? आमी रडटा कित्याक भगवद्गीता वाचीत ना म्हणा. रे कितले दीस जाले भगवद्गीता खंय पडला, सोदची पडटा. खंय लिपयला आई नाल्यार बाबा खंय थेयला भगवद्गीता, काड मातशी. तो कपडो काड, धूळ बसल्या बी जाल्यार ती काड, खंय थेयला ती सोदून काडची पडटा वयर. म्हटल्यार तो रडटालो. तर जेन्ना कृष्णाचे अवतार जशे चैतन्य महाप्रभू आहा तेचे कडेन गेले, तेणी विचारलें की तुका तर सारकें उच्चारण करूंक येना, तुका सारकें म्हणपाकूय येना, वाचपाक येना, म्हटल्यार तूं रडटा कित्याक काय म्हणून. तर तेणी जे उत्तर दिलें न्हू ते जर तुमी याद धरले न्हू, भगवद्गीता तुमकां कळो ना कळो, भगवद्गीताचें सारांश जे आसा न्हू तेचो सार आसा तें कळटलें. भगवद्गीताचो सार कसो आहा ते हेणी ब्राह्मणाक कितें उत्तर दिलें, आपणाक म्हणटा गुरून आज्ञा दिला म्हणटा, उपदेश केला कितें 18 अध्याय आसा ते सद्दां वाच म्हणून. आपूण अनपड म्हणटा, आपणाक वाचपाक येना, आपणाक ही भगवद्गीता कशी सारकी धरपाक जाय ती सगळें कळना. म्हटल्यार गुरूची आज्ञा आसा म्हणून आपणाक कशें कितें कळटा तेचेर वाचता म्हणटा. तर तो सांगपाक लागला आपूण भगवद्गीता उगडून सुद्या पळयना. तर भगवद्गीताच्या स्टार्टींग एक फोटो आसा म्हणटा. दाखयता भगवद्गीता. तर भगवद्गीताच्या सुरवातेक पयलीं फोटो आसा, थंय कृष्ण आसा आनी अर्जुन आसा. कृष्णा पार्थ सारथी अर्जुनाचो रथ चलयता आनी पार्थ म्हणजे अर्जुन फाटल्यान रथाचेर आसा. तर तो म्हणला आपूण हो फोटो पळोवन ना, फक्त फोटो पळोवन रडटा म्हणून लागलो. आतां तुमी खरें सांगा, फोटो पळोवन कोणाक रडपाक येयले? कोणाक येयला रडपाक? पळया सारको कोणाक रडपाक येवचें ना, कित्याक आमकां हेचें सार खबर ना. तेचें सार तो सांगता कितें सार तें. तो सांगता सारथी म्हणजे कोण तें तुमकां समजूंक जाय म्हणटा. सारथी म्हणजे ड्रायव्हर न्हू. सारथी रथाचो सारथी जो ड्रायव्हर आसता न्हू, ताका युद्धांत तुका सांगपाक जाय उजवे सायडीक वच,
ताका सांगूंक शकना कृष्ण मातसो उजव्या वाटेन वचले ताका मारपाक कळना, दावे सायडीक वचले थंयसर पळय तो येयला दुर्योधन येयला, समोर चल अशें सांगिनासले. कितें करताले, खोट मारची पडटा. उजव्या खांद्याचेर खोट मारली उजवे सायडीक वच, मदीं खोट मारली समोर चल, आनी दाव्या खांद्याचेर खोट मारली दावे सायडीक. कित्याक आवाज इतलो आसता, कोणी आमी युद्ध खरें तें पळोवंक नासता आवाज कसलो आसता. हांगासर आमी आतां एक मृदंग वाजता आनी एक ताळ वाजता केन्ना आवाज जाता. आनी युद्धाचे तर सगळे हत्ती व्हडले व्हडले आवाज काडटा, घोडे आवाज करता, उंट सिपाही मारता आसतना मोगान मारिना, तुका मारूं रे अशें कोण विचारना, मारूं रे दोनूच मारता, गोमटी कापूंक तुजी अशें कोण विचारना. मारता आसतना नेटान ह्या हू करून मारता. पयला आसतना झगडी करता आसतना कोण नेटान सगळे पोटांतल्यान आवाज काडून नेटान झगडी करता. तर अशा आवाजान जर कोणाक सांगपाक जाय असं उजवे सायडीन चल समोर चल संभवत नसले, त्या खातीर खोट मारचे पडटले. तर असं स्थान देवान श्री कृष्णान घेतला कोणा खातीर, आपल्या भक्ता अर्जुनाची सेवा करपा खातीर. ते पळोवन आपणाक रडपाक येता म्हणटा की स्वयं पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान असं स्थान घेता ज्या जाग्याचेर एक नम्र स्थान. तर अशे देव आमी तेची भक्ती कित्याक करची न्हू. भागवतामान सरिया एक सुंदर श्लोक येता, भागवत पुराण जे आसा, एक तुमकां ग्लिम्स सांगता. पयलीं एक वेदा आशिल्ली जर कोणाक खबर ना, एकूच आशिल्ली पयलीं. मागीर ताचो विस्तार व्यासदेवाक कळ्ळें की कलियुगाचे लोक आसा तेंची बुद्धी स्मृती याददाश्त धरपाचें कमी जातलें म्हणून. आतां लोक खूब फावटी पळयता तांकां फोन नंबर विचारता, राव म्हणटा मातसो पळयता आनी सांगता. स्वताचो फोन नंबरूय याद आसना. पयलीं आपलो सोडून लोकांचे सगळे फोन नंबर याद आसताले. आतां खुबशे लोकांक आपलो स्वताचो नंबर याद आसना. भुरग्यांक आपल्या हॉल टिकेटीचो नंबर याद आसता केन्ना केन्ना. कितें रे बाबा तो हॉल टिकेट नंबर, राव पळोवया म्हणटा, पास जालो काय फेल जाला पळोवपा खातीर याद आसना. एम्प्लॉईंक सगळे केन्ना केन्ना आपलो कोड याद आसना. आतां हांव विचारात सगळ्यांक एक PF नंबर आसता जाल्यार समजा आमची PFाचो नंबर आसता प्रॉविडंट फंड, सगळ्यांक याद आसा काय? कोणाक याद आसतलो, म्हाका याद ना, पळोवचो पडटा आमकां, टायप करचो पडटा. ही स्मृती इतली कमी जाल्ली हा. तर व्यासदेवान जी पयली श्रुती म्हणजे हांगा म्हाका जें खबर ना, श्रुती आयकून जे ज्ञान प्राप्त जाल्ले ते तेणी बरोवपाचे, म्हणजे तेणी बरोवन काडले. स्मृती म्हणजे याददाशीन घेतलेले, सॉरी स्मृती जी याददाशान स्वरुपान आहले तेणी वेदाच्या रुपान काडले. मातशें फास्ट सांगता. तर 4 वेदा आसा, त्याच्या शिवाय उपनिषद्स आसा 108 उपनिषद्स, त्याच्या शिवाय पुराण आसा 18 पुराण आसा, महाभारत आसा, रामायण आसा, खूब शास्त्र आसा. तर ह्या पुराणांतले एक भागवत पुराण आसा, तितून अशें सांगलेलें आसा की वेदव्यास जो चेडो आसलो सुखदेव गोस्वामी, तो जन्मासून सारको शुद्ध भक्त आशिल्लो. ल्हान भुरगीं जेन्ना जन्माक येता कितें करता, चडशीं भुरगीं रडटा. हो जेन्ना जन्माक येयलो कितें केलें आनी चलत रावलो घरा भायर. आतां समजा कोणाक भुरगो जाला हांगासर आनी तो हॉस्पिटलान जाल्यार घरांत, तो चलत लागलो, खंय वयता काय सांगिना, ताका आई विचार खंय वयता रे, डायरेक्ट चलत लागलो. आतां आमी म्हणूं शकता ल्हान भुरगो कसो चलो शकता, तो सादारण न्हू, व्यासदेवाचो भुरगो. व्यासदेव कोण आसा, स्वता कृष्णाचे बरोवपाचे लिखीत लिटररी इन्कार्नेशन म्हणटा, शक्तावेश अवतार. तर तो सोमतो चलत रावलो आनी वयता आसतना ताका वाटेर तेणी बापायन ताका श्लोक आपले शिश्य धाडले श्लोक म्हणपा खातीर. व्हडली काणी आसा. म्हटल्यार एक श्लोक ते म्हणटा, तो आयकून तो भुरगो आसता तेचो सुखदेव गोस्वामी परत येता. आनी तो श्लोक खंयचो आसा जाणा, हांव तुमकां बारीक उच्चारण करून दाखयता. हो श्रीमद भागवतमांतलो 10व्या स्कंदाचो श्लोक आसा. अहो बकीयं स्तनकालकूटं जिज्ञासं त्वयाय पादपि असाध्वी लेबे गतिं नातरिमुच्चितं ततो अन्यं कं वा दयालु शरणं व्रजे मे. आयकपाक सुंदर दिसता, म्हणजे त्याचो अर्थ खूप सुंदर आसा. अहो बकीहम, बकी म्हणजे बकासुराची बहीण. कृष्ण लिलान एक बायल येयल्ली कृष्णाक स्तनपान करून विष घालपाक, तिचें नांव आसलें पुतना. तर ही पुतना म्हणटा अहो बकीहम, बकासुराची जी भयण आसा. तर बकासूर तिची भयण आसली ती पुतना आसा, आनी ताका आनी एक भाव आसलो स्वरूप, तेचें नांव आसलें अगासूर. तर कोणी आयकला जाल्यार व्हडलो सर्पाच्या रुपान कृष्णाक मारपाक येत होता. तर ही 3 भावंडां आनी 3 व्हडली व्हडली राक्षस. तर अहो बकीहम स्तन कालकूटम, आपल्या स्तनार ती कालकूट विष घालून येयल्लें म्हणटा. तर ही जी बायल आसता पुतना, ती फाटल्या जन्मान बली महाराज तुमी आयकला आसता,
बली बली आमी केन्ना केन्ना बली महाराज दान दिवपाक खूब फामाद आसा सारके. आमी सगळे केन्ना कोण खूब दानवीर आसता आमी कितें म्हणटा बलिदान म्हणटा. कित्याक बली सारकें तेणी दान केलें, तेणी बलिदान केलो. आमी सैनीक जे लढटा देशा साठी बलिदान केलो. आवय इतले कश्ट करता भुरग्यां खातीर बलिदान करता म्हणटा. म्हणजे इतले तर बली सारकें दान. तर ही जी भयण आसली जेन्ना वामन अवतार येयलो, वामन म्हणजे कितें आमी कोंकणीन बुडको म्हणटा नाल्यार मटवो, बारीक आसलो मटवोसो आसलो तो, लांब नासलो. तो जेन्ना येयलो आनी इतलो सुंदर आकर्शीत आसलो तो की सगळे ताका पयत उरले. आनी बली महाराजी भयण आसली ताका पळोवन आकर्शीत जाली आनी ह्या वामना भाशेन आपलो भुरगो आसलो कितले बरें जातले असलें म्हणून लागले. कितें इच्छा केली त्याच्या भाशेन आपणाक एक चेडो आसचो म्हणून. आनी चेड्याक आपूण स्तनपान म्हणजे दूध दितली अशी ताची इच्छा जाली. म्हणजे आवयची भावना येयली. म्हटल्यार जी कोणी काणी ऐकल्या कथा, तर जेन्ना बली महाराज ताका 3 पग भूमी 3 पांय जमीन दितली म्हणटा, 2 पावलांनी तो कितें सगळे ब्रह्मांड जितले बली कडेन आसले सगळे राज्य हडपता आनी 3रो पांय खंय तेवंका विचारता. आनी तेन्ना बली म्हणटा 3रो पांय आपल्या तकलेर थंय म्हणटा आनी ताका दामता तो पातालान. तर ती काणी जाली. जेन्ना हे पळयता आपल्या भावाक तेणी अशें केलें, तर तेजी भयण आसली कितें म्हणटा, शी ह्या भुरग्याक विश घालून मारपाक जाय म्हणटा. पयलीं कितें इच्छा आसली दूध दिवपाची, आतां कितें विश दिवपाची इच्छा आसली. तर देव आसा आमची इच्छा याद दवरता. फुडच्या जन्मांत ती पुतना जावन येता, दूध दिवपाक कृष्णाक म्हणून येता. म्हटल्यार स्तनाचेर विश घातलेलें आसता, विश घालून मारपाक सोदताली. तर दोनूय. पूण कृष्ण कितें करता, तिचे दूध तर पियाता, विश पियाता आनी तिचे प्राण जे आसा प्राण वायू सगळे ओडून काडटा आनी तिका मारता. तर अशें म्हणटा जी पुतना आसा ओ बकीयम स्तन काल कुटम जिज्ञासम, ही इतली एक साध्वी बरी बायल जावन येयल्ली ती, तिका म्हणटा एक धातरीचो स्थान प्राप्त जालो. धातरी म्हणजे आवय, जाल्यार तुमकां टॅक्निकली म्हणजे नर्स. म्हटल्यार ही धातरीचो स्थान कसो आसता हे आतां चड कोण पालन करिना. पूण पयलींच्या काळान जर आवय दूध दिनासली जाल्यार धातरी दूध दिवंक शकताली. म्हणजे आवय दूध दिता आनी धातरी नर्स आसता ती सगळ्या भुरग्याक दूध दिताली. आतां इतलें कोण पालन करिना, कित्याक पयलीं खूब सेविका आसताली, तर ते संभव आशिल्ले आनी तेंची भावना आसताली लोकांचेर, खास करून भुरग्यांचेर प्रेमाची भावना आसताली. तर ही जेन्ना सुखदेव महाराज आयकता की अशें बायल जेन्ना जी कशी कित्या खातीर येयल्ली, विश घालून मारपाक येयल्ली, तिका सगळें कोणाचो स्थान दिलो, आवयचो स्थान दिलो. जर विश घालून मारपाक येयलें तिका आवयचो स्थान प्राप्त जाता, तर अशा देवाचे आमी कित्याक शरण घेवपाचें न्हू. तर आमी तो श्लोक उच्चारण केल्लो तेचो तुमकां अर्थय सांगता हांव. एकदां हांव परत म्हणटा, हांगा कुत्र्यांची गर्जणां चालू आसा, म्हळ्यार तुमी तांकां गर्जणां घालुनी, कित्याक ते घालतले, तेंचे कार्य आसा. आमी भगवद्गीताची गर्जणां घालुया. हांव तसो कुत्र्या अशें घालूं शकना, म्हटल्यार आमी भक्तिमय गर्जणां घालूं शकता. तर हो श्लोक हांव तुमकां परत म्हणटा, तुमी म्हणपाची गरज ना, हांव एकदां म्हणटा आनी तेचे अर्थ सांगता. कित्याक ह्या अर्था वयल्यान आमकां कळटलें की भगवद्गीतांचें कितें फायदो प्राप्त जातलो. जशें हांवें सांगलें, फायदो खबर ना, लोक कितें घेवपाक सोदिना. आतां ऑफरी ना, समजा कितें घेवपाक जाय जाल्यार लोक घेयना. एक कुकर वांगडा एक बारीकशी कितें एक तांबयो फ्री दिता, लोक खूश जाता. एक तुमी गाडी घेता आसतना गाडये वांगडा आनी एक कितें सायकल फ्री, लोक आनी खूश जाता. नाल्यार डिस्कावंट दिता जाल्यार. इवन हांव सुद्दां हांगा येवचे पयलीं एक मोबायल ऑर्डर केल्लो, ताका डिस्कावंट 2500 रुपया डिस्कावंट, सोमतो चल घेवया. तर सहज अशें जाता. तर कितें फायदो आसा कळ्ळें न्हू, चल घेवया म्हणटलें, नाका जाल्यार घेतलें आमी. तशें भगवद्गीताचे फायदे हांगासर दिलेले आसा. संजय सांगता, यत्र योगेश्वर कृष्ण, ज्या जाग्याचेर योगेश्वर कृष्ण आसा म्हणटा, यत्र ज्या जाग्यार कोणा योगेश्वर, जो योगीचो ईश्वर, सगळ्यांक योगेश्वर कृष्ण. यत्र पार्थ धनुर्धर, ज्या जाग्याचेर पार्थ धनुर्धर, पार्थ अर्जुनाचें नांव. पार्थ नांव कित्याक पडलें खबर आसा? कोण सांगू शकता पार्थ नांव अर्जुनाक कितें कळ्ळें ताका? हांव भगवद्गीता मराठी पॉकेट सायज व्हरोंक शकता फ्री. अर्जुनाचें नांव पार्थ आसा. कित्याक नांव तेचें पार्थ आसा? कोण हो सर्कल सोडून नाल्यार ते पार्थ अर्थ. अर्जुनाच्या आईचें नांव कितें आसा कोणाक खबर आसा? पृथा. तेचें उत्तर कशें आहा? अर्जुनाच्या आईचें नांव कुंती. तर कुंती भोज जो राजा आसलो ताका तेणी दत्तक घेतलेलें, गोद घेतलेलें.
तर तेचें नांव पयलींचें नांव आसलें प्रिता. तेन्ना पयलीं जाल्लें तेचें नांव प्रिता. तर प्रिताचो चेडो म्हणजे पार्थ. कोण? अर्जून. तुमकां सांगलें भगवद्गीता चुकली तुमकां. हांवें मदीं मदीं एक विचारा, कित्याक म्हाका असं 3-4 भगवद्गीता आसा म्हाजे कडेन. मदीं मदीं एक प्रश्न विचारून तुमकां घेवं शकता. हरशीं म्हण तुमकां दिवपाकूच हाडलें हांवें ती. फ्रीत आहा, तें टेन्शन घेवपाचें ना. तर हे ज्या जाग्याचेर कृष्ण आसा म्हणटा आनी ज्या जाग्याचेर अर्जून आसा म्हणटा त्या जाग्यार कितें जातलें? तत्र स्त्री. स्त्री म्हणजे संपत्ती, ऐश्वर्य प्राप्त जातलें म्हणटा. ज्या जाग्यार भगवद्गीता आसा, ज्या जाग्यार कृष्ण आसता, ज्या जाग्यार अर्जून आसता, धर्म आसता, त्या जाग्याचेर कितें आसतलें? संपत्ती आसतलें म्हणटा. स्त्री आसता. तुमी भगवद्गीताचें आनी एक तुमकां गुह्य सांगता. तुमी पयलो श्लोक पयशी आनी निमाणो श्लोक पयशी. हांगासर निमाणो आसा. मतीर म म्हणटा. म निमाणें कशें जाता? मन अंत जाता. आनी सुरवात कशें आसा? धितराष्ट्र दन सुरू आसा. द. तर द आनी म करीत जाल्यार कितें जाता? तें धर्म. तर भगवद्गीता द आनी म धर्माचे सगळे जे आहा न्हू भितर श्लोक ते धर्म दर्शयता. तर तितून भगवद्गीताच्या पयल्या निमाण्या श्लोकांसून सुद्दां कळटा भितर वाचून कितें आमकां धर्म प्राप्त जातलें म्हणून. तर पयलीं म्हणटा स्त्री तुमकां संपत्ती प्राप्त जातली. आनी अशें कोण आसा जाका संपत्ती नाका? अशें कोण आसा जाका पयशे नाका? असो कोण कामाक वयता आनी आपल्या बॉसाक सांगता आपणें खूब दीस काम केलें, म्हाजी सॅलरी मातशी अर्दी कर म्हणटा. जे 50,000 दिता खूब जाता. घरा कडेन बायल तापयता 25,000 दी फाल्यांच्यान. अशें कोण म्हणटा? आमी उलटें सांगता 50 दिता जाल्यार 1 लाख दी म्हणून वाडय म्हणटा आमी. जाल्यार झगडटा आमी तशें. कोण आमी केन्ना मागिना की अशी कमी कर संपत्ती. जाल्यार आमी कोणा कडेन वयता आसतना समजा विकती भाजी घेवपाक गेली विकती. भाजी समजा बटाट 30-35 रुपया किलो आसा. ना 30 रुपया नाका म्हणटा, हेचे 500 रुपया घे म्हणटा. आमी ना, आमी जाता इतलें कमी करपाक प्रयत्न करता आनी संपत्ती आमची वाडोवपाचो प्रयत्न करता. आमी केन्ना वचोन सांगचें ना आतां गुगल पे आसा सगळें आसा. आमी वचोन ऐलान करचें ना कोणाक जाय गुगल पे म्हाज्या अकाउंटान ना 30,000 रुपया कोणाक जाय येया वरा करून. ना आमी म्हणटले तुज्या हात दिया मारा ट्रान्सफर मारा म्हणटले. तर सांगपाचो उद्देश स्त्री म्हणजे संपत्ती आसा. स्त्री म्हणजे बायले जाता म्हणजे ही आहा ती संपत्ती सगळ्यांक जाय आसता. तर भगवद्गीता कोण वाचता ताका सहज संपत्ती प्राप्त जाता. दुसरो विजयो. विजयो म्हणजे विजय. प्रत्येक व्यक्तीक विजय जाय आसता. जीत. कितें कार्य करतालो कितें करता तितून जीत जाय आसता. आतां सद्या आमी पॉलिटिक्सान चड आसतना म्हटल्यार सगळ्यांची इच्छा आसली आमी जिखचे. एक भुरगो शिकपाक वयता तेका तेची इच्छा आसता आपूण पास जावचो बऱ्या प्रमाणे. नाल्यार कोण खंयसर खेळपाक वयता तेका दिसता आपूण जिखचो. तर विजय आसा न्हू जिखपाचे सगळ्यांक इच्छा आसता. कोण असो जर कोण टोर्नामेंट आसा भांगरे आसतलो म्हाका दिसता. जर कोण मॅचीक वयता आनी पयलींच सांगता ना हांव ना निम्माणो येतलो म्हणून हरोन वयतलो सारको म्हणजे डासानू डास जशें म्हणटा सगळे हितून हरतलो म्हणटा. नाल्यार कोण सगळ्यांची इच्छा आसता आमी जिखचें म्हणून. तर कोण हार जी आसा कोणाक नाका आसता. तशें भगवद्गीता कोण वाचता ताका दुसरें कितें जाता? विजय प्राप्त जाता. तो प्रत्येक जाग्यार जेन्ना हात घालतलो कार्यान हात घालतलो ताका विजय प्राप्त जातली. आनी सहज आमी पळयता जे भक्त आसता ते कितें कार्य करता न्हू तितून ताका विजय प्राप्त जाता. तुमी बारीक पयशी कुरुक्षेत्र जे कौरवांची सेना आसली आनी पांडवांची सेना आसली भौतीक दृश्टीन पळय पांडव जिखूच शकना. पांडवाची 7 अक्षौहिणी सेना आशिल्ली आनी कौरवांची 11 अक्षौहिणी सेना आसा आनी पांडवांची फक्त 7. तरी आसतना कृष्णा तेंचे कडेन आसा म्हणून विजय जाली हेची. तर हे तो दुसरो विजय. तिसरो भुतीर. हे भुतीर कितें संस्कृत थोडे उतार अशें आसा की सहज आमच्या उच्चारणान आसना ती. भुतीर म्हणजे शक्ती म्हळ्यार बेश्टी शक्ती न्हू एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर खूब शक्तिमान. तर ताका म्हणटा खूब शक्ती प्राप्त जातली. आतां कोणाक चिंतूंक जायना शक्ती म्हणजे तेची मसल्स वाडटले का 6 पॅक्स येतले नाल्यार व्हडले डोले शोले शक्तीस हेचे. तशें ना. शक्ती म्हणजे तो कितें कार्य करतलो ताका डिसिजन घेवपाची कितें ताका चिंतन म्हणा ताका सारकी दिशा व्हरपाची मन स्थिर ती शक्ती प्राप्त जाता. तुमी बलदेव कृष्णाचो भाव आसा तेचें नांव बलराम म्हणल्यार ताका बलदेवूय म्हणटा. तर तो बल दिता. बल म्हणजे शक्ती दिता ती आध्यात्मीक शक्ती आसता. आमी जे एक शक्ती म्हणजे श्लोक जेन्ना वाचता त्याचो अर्थ कळपाक सगळ्या ती शक्ती जाय आसता.
आनी आमी वाचता म्हणजे जो अर्थ कळना तर ती शक्ती प्राप्त जाता, असीम शक्ती प्राप्त जातली म्हणटा. तशी भगवद्गीता जेन्ना कोण वाचता, कृष्ण अर्जुना आपल्या आयुश्यांत थेयता, त्याच्या आयुश्यांत असीम शक्ती प्राप्त जाता. आनी चवथी जी गजाल ताका प्राप्त जाता ताका म्हणटा नितीर. नितीर म्हणजे मॉरॅलिटी, प्रामाणिकता, खरें उलोवपाचें. म्हणजे आमी नितीर म्हणटा. नितीर म्हणजे प्रामाणीक व्यक्ती आतां मेळपाक खूब कठीण. अशें म्हणटा की जेन्ना लोक तोंडानसून एक उलयता आनी आपल्या आचरणान तेंच करता तर ताका आमी मानपाक जाय. नाजाल्यार चडशे फावटी लोक उलयता एक, मनान चिंतता दुसरें आनी करता तिसरें. त्या खातीर जेचे मनान विचार सारके आसा, तेची उलोवपाची वाणी सारकी आसा, आनी विचार जालो उलोवपाची वाणी जालो आचरण म्हणजे जो आचरण करता, जो वागता, तिनूय एक दिशेन आसा, ताका आमी खरो मानपाक जाय. नाजाल्यार लोक चिंतता एक, उलयता दुसरें, करता तिसरें. मनान आसतलें कित्याक केलां आमगेर, आयजूच कित्याक केलां म्हणटा आमी, यो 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 बरो यो बस बस म्हणटा. म्हणटा येता आसा खे खा म्हणटा. तर तिनूय दुसरे जाले, चिंतले तेणी एक भाशेन, उलयलो दुसरे भाशेन आनी केलें तिसरे भाशेन. अशें आसा की लोकांक कितें करपाक जाय कळना. तर ती तिनूय जेन्ना आमची समान जाता, भगवद्गीता वाचून जातलें आमचें, विचार आमचे समान जातले, आमची वाणी आसा ती सगळ्या सारकी आसतली आनी आमचें आचरण वाणी प्रमाणे आमी वागतले. आनी एका दिसा अशें म्हणून खंय एक दीस एक श्लोक वाचलो, चल हेची वाणी जाली सारकी, अशें चिंतूंक ना. टायम लागता हेका. अशें की आमी म्हटलें ल्हान भुरग्याक घातलो, केजीन घातलो, नर्सरीन घातलो, चल 10वेची एग्जाम दी पास जा. ना, ताका सगळें वर्सां वयता. नर्सरी UKG आसा, आतां मागीर फुडें फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ करून करीत 10वेन पावता, मागीर फुडें 12वी. तर टायम लागता ताका. तशें सगळ्या भक्ती मार्गान जेन्ना आमी येता न्हू, ताका सगळ्या शुद्ध जावपाक वेळ लागता. हांगासर फुटबॉल आमी गोंयांत खुबदां खेळटा आसतले. ल्हान भुरगीं सगळीं जेन्ना खेळोन फुटबॉल खेळटा आनी लोळोन येता सारकी, माती बीन ल्हान येता सगळी. आनी पावसाच्या दिसांनी तर चिखल, सगळे कपड्यांचे चिखल आसता, तोंडाचेर सगळो चिखल उसावलेलो आसता, माती उसावलेली आसता. तो समजा भुरगो वचोन आतां शावर सगळ्यांच्या घरान आसता, शावरापणान बसला समजा, तर आमी ताका म्हणूंक शकना शावर ऑन केलो आनी तो चकाचक भायर येलो नितळ जावन. येतलो असो शावर ऑन केलो सोमतो भायर येलो, तसो जायना. टायम लागता. जे उदीक पडोन इल्लो तसो जो मळ आसा, तो माती आसा ती कमी कमी जातली, तो साफ जाता. मागीर आवय ताका बरो घासतली, शाबू लावन बरो धुतली, ताचे कपडे धुतली, तेन्ना तो मागीर थोड्या वेळा उपरांत तो बरो चकचकीत भायर येता. तशेंच जर आमी फॅन लायता, फॅन तुमी पयला जेन्ना बटन बंद करता, आमी म्हटलें बटन बंद करिना फुडें थंय थांबता फॅन ना, मातसो स्लो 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 जावन मातशे वेळान थांबता. तशेंच भक्ती मार्ग कोण घेता न्हू, आमी चिंतूंक खावना की आतांच शुद्ध जालो. अरे तूं देवाचें नांव घेता, तूं त्या हनुमानाच्या देवळान कार्यक्रमाक वयता, भगवद्गीता आयकता आनी कांय परिवर्तन दिसना म्हणून हा तसोच आसा मरे पयलीं. तशें ना, परिवर्तन जाता. आमचे चिंतपाचे खूब वेगळी. काल सद्या उत्तर प्रदेशांत म्हाजो एक मित्र आसा, तो सुरवातीक जेन्ना भक्तीन येयलो न्हू, ताका राग खूब येताले, म्हणजे तिडक सारकी, भिरभिरी मारताली सारकी. कोणाक कितें पयलें न्हू, तेणी चप्पलां बी वांकडी केले, कितें हांकां चप्पलां सारकी तुमकां कळना सारकी, म्हणजे रोकडो फुडफुडी मारताले सारकी, म्हणजे राग येतालो सारको. आनी तेणी पयलें की 6 म्हयने भगवद्गीता जेन्ना वाचपाक लागलो, तेणी पयलें की ताका राग कमी जालो म्हणून रडपाक लागलो तो, आनी साक्षात रडोंक लागलो देवाच्या फुड्यान की अशें परिवर्तन कशें जालें काय म्हणून. आपूण जेन्ना मातशें कितें चुकलें कोणाचें, आपणाक राग येतालो म्हणून, आनी आतां आपणाचो राग कमी जाला. भायल्या लोकांक कळचें ना कितें फरक जाता. म्हटल्यार जो भक्ती मार्ग पालन करता, जो देवाची भक्ती करता, ताका कळटा की पयलीं आपूण कसो आसलो आनी आतां कसो जाला काय म्हणून. तर कितें म्हणटा सकारात्मक नाजाल्यार पॉझिटीव चेंज जातात आनी तो आमी अनुभव करूं शकता. पूण भायले लोक म्हणटलो कितें तसो आसा तसो म्हटल्यार आमकां कळटा. आतां म्हाका दिसता घरांनी कोण खिळे मारता बी खूब कमी लोक, आनी कोण खिळे मारिना, कितें वंट फुट्टिली, पारेक म्हणटा ह्याची पिड्यार जातली म्हणून. पूण तूं खिळे मारल्यार पयलीं मारता आसतना फास्ट भितर वयता, जर कोणी पयला जाल्यार टाक टाक मारले 2 फावटी बेगिना भितर वयता. पूण जेन्ना खिळो आख्खो भितर गेलो न्हू, कितले मार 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 भितर वयता, स्लो वयता, केन्ना केन्ना दिसना तो. तुमी जाय जाल्यार पळया, तुमच्या घरात मारूं नाका वंटीर तुमी, जाल्यार जस्ट व्हिडिओ पळोवंक शकता खिळो कसो मारपाक. हातोडी घेवन टाक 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 मातसो मातसो भितर वयता. तर निमाणो दिसना तो, म्हटल्यार तो भितर वयता. पूण असो एक स्तर येतलो तो आनी भितर वयचो ना. तशेंच भक्ती मार्गान थोड्या दिसांनी अशें दिसता की आमचें कांय शुद्धीकरण जायना. शुद्धीकरण जाता म्हटल्यार कमी प्रमाणान आसता तें, आनी त्या मनशाक खबर आसता. तर हे 4 कळे
4 जे वस्तू आमकां प्राप्त जाता परत तुमकां सांगता. सगळ्यांत पयलीं आसा म्हणटा स्त्री, म्हणजे आमकां संपत्ती प्राप्त जातली. दुसरो आसा विजय प्राप्त जाता भगवद्गीता वाचून. तिसरो आसा भुतीर म्हणजे असीम शक्ती प्राप्त जाता. आणि नितीर म्हणजे आमकां मॉरलिटी म्हणटा ताका, नाल्यार आमचो सदाचार बऱ्या वागप. तर सहज जे भक्त आसा दुसऱ्यांचे वायट चिंतप ना, दुसऱ्यांचे हानी करपाचें चिंतप ना तशें, तर ताका नितीर म्हणटा. तर हे 4 गूण प्राप्त जाता. हे म्हणून आयचो पयलो श्लोक घेता, तेजें स्पश्टीकरण आमी येता ते स्लो करून करया. आमकां कांय घाई करपाची ना, अशें ना की आमकां 2 दिसान 700 श्लोक करपाकूच जाय, अशी कांय घाई ना. आमकां फास्ट जाता तितलें करूं शकता. कोणाच्या मदीं प्रश्न येता ते प्रश्न सुद्दां आमी घेवं शकता, एक श्लोक. तर आतां आमी पयल्या अध्यायाचो हांव पयलो श्लोक उच्चारण करता, तुमी ते म्हाज्या फाटल्यान म्हणूं शकता. तर हो भगवद्गीताचो पयलो श्लोक. खुबश्या फावटी आमकां अशें दिसता की भगवद्गीताचे श्लोक आसा ते संस्कृतान आसा, ते वाचपाक कठीण जाता. तरी आसतना आमी प्रयत्न करूं शकता. की जशें हांवें तुमकां उदाहरण दिल्लो, ब्राह्मण आशिल्लो, तेची गुरूचो आदेश आसलो म्हणून तो प्रयत्न करतालो आनी देव खूश जाता. पयलीं तुमी जे सारके श्लोक म्हणपाचे ते सारके, कोणाक जर सारकें उच्चारण कोण करता ते सारकें आसा. म्हटल्यार जर ल्हान भुरगो समजा आसा आनी ताका बाबा म्हणून कडेन कळना. इवन हांव ल्हान आसतना म्हाज्या डॅडीक कितें डे म्हणटात, डे नाल्यार दात म्हणटालो. डा बीन डॅडी बीन म्हणपाक येना ल्हान भुरगे, नाल्यार पापा पा म्हणटा, मम्मीक म म्हणटा, नाल्यार मम्मा म्हणटा शॉर्ट फॉर्म. तर आवय नाल्यार बापूय ताका मारिना, कितें सारकें म्हणून ठाक रे दिना कांसुलाराचेर ना. ते गोडीन जेन्ना तो म्हणटा बापा पप्पा पप्पा कितें म्हणून, ती तांकां खबर आहा आपणाक उलो मारता म्हणून. तेणी कितें उलो मारून ते आवयक आनी पापाक खबर आसता ती आपणाक उलो मारता. तर देव जरी आसा, जरी आमचें उच्चारण सारकें ना, तरी असं देवाक खबर आसा तूं कितें म्हणूंक सोदता तो. देवाक आमचें मन खबर आसा. देव परमात्मा रुपान आमच्या काळजान आसता, ताका खबर आसा तूं कितें सांगूंक सोदता म्हणून. तर हो एक विशय येयला, तेचेर हांव तुमकां जस्ट येयल्ल्याच कारणान तुमकां सांगता. तर देवाचें जें स्वरूप आसा न्हू, 3 स्वरूप आसतात. खुबशे लोकांक दिसता देव म्हणजे एक कितें शक्ती, लोकांक दिसता देव म्हणजे उजवाड, लोकांक दिसता देव म्हणजे कितें असो दिव्य अशें कितें. तर देवाचे स्वरुपा बद्दल भागवतांत उल्लेख केल्लो आसा. वदन्ति तत्त्वस्विदस् तत्त्वमे ज्ञानम अद्वयम ब्रह्मेति परमात्मा इति भगवान इति शब्दते. तर 3 स्वरूप आसा म्हणटा. वदन्ति तत्त्वस्विदम तत्त्वमे ज्ञानम अद्वयम. हे कोण 3 स्वरूप देवाचे कळटले ताका तो ज्ञानी म्हणटा. ब्रह्म इति देवाचो पयलो स्वरूप म्हणजे ब्रह्मन. देवाच्या आंगांसून तेज येता, शक्ती येता, उजवाड येता, ताका ब्रह्मन म्हणटा. ताका ब्रह्म ज्योती सद्या म्हणटा. देवाच्या आंगांसून जेन्ना उजवाड येता तो तेज आसता. केन्ना केन्ना आमी लोकांक केन्ना पळयता तो चकचकता आमी म्हणटा, तर तेज आसता. लोकांक पळोवनूच कळटा तेच्या भितर तेज आसा. नाल्यार कोणाक पित्त चड आसता, तेची चमकता सारको येल्लोईश आसता सारको. तशें ब्रह्म देवाक पित्त बीन वाडपाची गरज ना. देवाची स्वता स्वरुपांसून जेन्ना ब्रह्म येता ताका ब्रह्मज्योती, ते पयलीं देवाचें एक स्वरूप आसा. दुसरें ब्रह्म इति परमात्मा. परमात्मा जो आसा आमच्या काळजान आसता. प्रत्येक जिवात्माच्या काळजान आसता. एक आत्मा आसता आनी एक परमात्मा. तर हे देवाचो दुसरो स्वरूप. सगळ्यांच्या काळजान तो रावन आमकां मार्गदर्शन करता. त्या खातीर गुरू सरी आसता. सगळ्यांत पयलो गुरू आमचो आसता ताका चैत्य गुरू म्हणटा. आमच्या काळजान परमात्मा आसता तो. आनी तिसरो जो स्वरूप आसा देवाचो तो भगवान. साक्षात देवाक स्वरूप आसा. जसो श्याम सुंदर कृष्ण तसो देवाक स्वरूप. तर हे 3 स्वरूप आसा. तर ही आमकां पयलो आमी श्लोक घेवया. हेंची गर्जना चालूच आसतली. तर व्हडले व्हडले आवाज करतात ते. हरे कृष्ण. म्हणटा जी जाल्यार खास करून देवाचो आशिर्वाद म्हणून मानता. कित्याक पयलो श्लोक जो आसा न्हू त्याचो संबंध ही हांगा लिला जाल्यार तेचे कडेन आसा. हांव तुमकां पयलो श्लोक वाचता आनी तेंका तेंचो अर्थ सांगता न्हू, आनी तेचे कशें हांगासर कुत्र्या कडेन आमी तुलना करूं शकता तें हांव तुमकां तुलना दाखयता. हे प्रत्येक क्षणी आमच्या आयुश्यांत कितें घडटा, कितें जाता बेश्टेच जायना. आमी जर दोळे सारके उगडून पळयत आमी देवाचो हात प्रत्येक क्षणी पळोवंक शकता. कसो तो हांव तुमकां दाखयता. तर पयलो श्लोक आमी उच्चारण करया. धृतराष्ट्र उवाच. म्हाज्या फाटल्यान म्हणूं शकता. धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे
समवेतायुत्सवा मामका पांडवश्चैव किम कुर्वत संजय. तर पहिलो श्लोक हा धृतराष्ट्र म्हणटा. धृतराष्ट्र उवाच म्हणजे त्यांनी म्हटले, धृतराष्ट्रान कितें म्हटले, धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र. तर जे युद्ध असले पांडव आणि कौरव ते धर्मक्षेत्र जे कुरुक्षेत्र नावाची जी जागा असा अजून सरी हा कुरुक्षेत्र त्या जागेचेर युद्ध जाला म्हणटा. धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र समावेता युत्सव सगळे एकठांय जाला. आता आमी समावेत जाला म्हणटा, एकठांय जाला. कित्या खातीर एकठांय जाल्या, जशें आमी हांगा कथा आयकपाक एकठांय जाल्या, किर्तन करपाक एकठांय जाल्या, ते युत्सव युद्ध करपाक एकठांय जाल्या म्हणटा. समावेत युत्सव कोण एकठांय जाल्या, मामका आपले चेडे म्हणटा. धृतराष्ट्र म्हणटा कोण, सगळे कौरव, सगळे दुर्योधन आणि पार्टी 100 त्याचे चेडे आणि त्याचे सहयोगी. मामका पांडवश्चैव म्हणटा, पांडूचे पुत्र. पांडू कोण असता, धृतराष्ट्राचो भाव. तर पांडूचे पुत्रय एकठांय जाल्या म्हणटा. पांडव म्हणजे 5 पांडव आणि त्याचे सहयोगी. आमकां पांडवाचे किम अकुर्वत संजय. तर संजयाक विचारता कितें केलें तेंच्यांनी काय म्हणून, कितें करतले. आता ती हांव कसो संबंध आहा तुमकां सांगता. धृतराष्ट्र, धृतराष्ट्राचें जें नांव आसा तेचेर रहस्य आसा. धृत म्हणजे घट्ट धरप, आसक्ती. आनी कोणा फाटली आसक्ती आसली तेका, राष्ट्रा फाटली. आपल्या गद्दी आपलो चेडो कितें करूं, नालायक आसूं राक्षस आसूं, आपल्या गद्दी राजगद्दीर कोण बसतलो, आपूण. पांडवाचे जे पांडूचे पुत्र आसले धर्मराज युधिष्ठीर ते धर्मपरायण आशिल्ले. दुर्योधन धर्म नसलो, परायण नसलो, धर्म कितलो पालन करिनासलो. पूण धृतराष्ट्र ताका सहयोग कित्याक करी, आसक्ती आसली ताका राष्ट्रा फाटी. गद्दी जाय, कितें जाय, आपल्याक आसक्ती. त्या खातीर कुत्र्यांचो एक स्वभाव आसता म्हणटा, ताका आपल्या जमनी प्रती आसक्ती आसता. तुम्ही बारीक पळयला ते वचून ते आपली निशाणी पांय वयर करून निशाणी थंय शाप दिता थंयसर, ही म्हाजी जागा. आनी दुसरो कोण येयलो थंय कितें करता, दुसऱ्याक घेवंक दिनात ते. तर धृतराष्ट्र सगळे तसोच आशिल्लो, ताका आसक्ती आसली आपल्या प्रती. तो म्हणटलो हो तिसरो कुत्रो खंयचो येयलो बाबा करता काय म्हण. तो आपले धुनीन आसा. पूण सांगपाक उद्देश कितें सद्या लिला जाता तर याद दवरूं शकता. धृतराष्ट्राक याद धरा, कुत्रे जेन्ना भोकीत जाल्यार आसक्ती आसली ताका. आनी आपले चेड्याक तो चूक अशें मानूंक दिनासलो. आपलो चेडो जे कितें करता तो सारकेंच म्हणटालो. आपलो चेडो कितें करूं, अधर्म करूं कितें करूं, आपलो चेडो सारको, तूं सांगू नाका रे म्हाका. केन्ना केन्ना थोडी आवय बापूय आसता, चेडो कितलो नालायक आसूं, कितली मस्ती करूं, आनी बाकीचे लोक ताका सांगपाक येत की तुजो चेड्यान मस्ती केली, हें चुकीचें आहा. ते म्हणटा ना, आपलो चेडो बरो म्हणटा, तुजीच चूक म्हणटा ते. तर तसो धृतराष्ट्र आसलो, आपल्या चेड्याची चूक मानूनच घेयनासलो. तरी आसले. तर हांव जस्ट टायम पळयता, 8:05 जाल्लेल्या, म्हाका दिसता 8:10 मेरेन हांव सोंपयता, मागीर एक 10 मिनटां किर्तन करया. हो श्लोक, पयलो श्लोक तरी आमी सोंपोवया. एटलिस्ट तुमकां पयल्या श्लोकाचो भगवद्गीताचो थोडी तरी म्हायती जातले. तर धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्र. तर कुरुक्षेत्रा बद्दल तुमकां हांव सांगता. कुरुक्षेत्र अजुनूय तुमी, कुरुक्षेत्र भुमी आसा अजुनूय. थोडे लोक म्हणटा हे तुमचे महाभारत बी जावंकूच ना म्हणटा, तुमी सगळे बेश्टे पिशेपणां करता. तो व्यासदेवाक कांय काम धंदो नाशिल्लो म्हणून तेणी बरयला, महाभारत बरयला, सगळें बरयला, वेद बरयला. अशें ना, कुरुक्षेत्र जागो अजून आसा थंय. आमी रामायणाचे उल्लेख करता, लंका श्रीलंका अजून आसा थंय. सगळे रामसेतू उल्लेख करता ते आसा. सगळे जाग्यार थंय राम गेलो, महाभारतान जी युद्ध जाला सगळ्यो ज्यो आहा अजून आसा थंय तिरस्तान. ते खातीर जे हे आहा आमचे पुराणां आसा, वेद आसा, ते आमची हिस्ट्री, ती काल्पनीक न्हू, तर ती जाल्लेली गजाल आसा. तर कुरुक्षेत्रा जाग्याचेर कुरू नांवाचो राजा आसलो, जो कौरवांचो पुर्वज. तेणी तपस्या केल्ली थंयसर, आनी तेणी तपस्या भगवान विष्णूक तेणी प्रसन्न केलो, आनी साक्षात भगवान विष्णू ते प्रकट जाले. आनी तेणी म्हणटा तुका जाय ते माग म्हटले. आतां आमकां जेन्ना जाय ते माग आमी सोमते चिंतता, कितें ना रे आमचे कडेन, आई तुका कितें जाय घे, 10 साडयो घे, नाजाल्यार तुका गाडी जाय तर गाडी, भुरगे म्हणटा आपलो खावपाक चॉकलेटी दी. तर प्रत्येक मनशाच्या आपल्या इच्छे प्रमाणे तो मागू शकतो. कोणाक व्हडलो बंगलो जाय आसतलो, कोणाक व्हडली गाडी जाय आसता, एडी व्हडली की घरांत सगळे घुसना, कित्याक लोकांक दाखोवन आपली मातशें ऐश्वर्य दाखोवपाक. तर वेगवेगळी. तर हांगा कुरूक जेन्ना भगवंत विष्णू विचारता तुका कितें जाय तें माग, तो मागता की हे जो जागो आसा ज्या जाग्यार आपणी तपस्या केल्या तेका धर्मस्थान म्हणून वळखोवपाक जाय. त्या खातीर धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्र. कुरुक्षेत्र जो जागो आसा धर्माचो क्षेत्र आसा, ज्या जाग्याचेर धर्माची कार्य करपाक जाय.
आमी धर्माची कार्य करपाक सगळ्या स्थान जाय आसता, खंय बसून करूं शकना. कोणी जितले आपूण यज्ञ खंयसरी करता संभव ना, ताका एक स्थान जाय पडटा, शांतता जाय आसता, वातावरण जाय आसता. तर ते करू आनी देव तेचेर भगवान तेचेर इतलो प्रसन्न जाता, ताका आनी एक वरदान दिता. एक वरदान कितें दिता, त्या जाग्याक कितें नांव दितलें, धर्मक्षेत्रे. ते पयलीं. आनी कुरून त्या जाग्याचेर तपस्या केली, त्या जाग्याक कितें म्हणटा, कुरुक्षेत्रे. कुरुक्षेत्र कित्याक म्हणटा, कुरून केले जाग्यार तपस्या केली. आनी ताका दुसरो वरदान कितें दिता, ह्या जाग्याचेर जर कोण मरात न्हू म्हणटा, ताका मृत्यू प्राप्त जायत ह्या जाग्याचेर, ताका असीम पुण्य प्राप्त जातलें आनी ताका स्वर्ग लोकाची प्राप्ती जातली म्हणटा. तर हे दोन वरदान आसलेली. मरात जाल्लेका निदान स्वर्ग प्राप्ती जातली. तर सगळे योद्धा थंय झगडपाक कित्याक येयल्ले, जिखलो जाल्यार ताका राज्य प्राप्त जातलें, मेलो जाल्यार कितें, स्वर्ग प्राप्त जातलें. तर समजा कोण म्हणटा एग्जाम बरें म्हणटा, तूं पास जालो जाल्यार तुका 5 लाख रुपया दिता म्हणून, पास जालो आनी फेल जालो जाल्यार 10 लाख रुपया दिता. सगळे नेटान एग्जाम बरयला, मुद्दम फेल जातले, कित्याक 10 लाख रुपया मेळटा जाल्यार फेल जालो बरें म्हणटा. तर हांगा दोनूय तरेन तूं जिकात राज्य घे, मरात स्वर्ग, दोनूय कडेन फायदो आशिल्लो. तर हे कुरुक्षेत्र, धर्मक्षेत्र, कुरुक्षेत्र. समावेत उत्सव सादे आसा. समावेत म्हणजे एकठांय जाले म्हणटात. कोण, मामका, धृतराष्ट्र म्हणटा. मामका म्हणजे आपले. तर हांगा धृतराष्ट्राची जी मानसिकता आसा ना, बुद्धी आसा न्हू, चिताप जे आसा ते कळोन येता. तुमी पयशीं पांडव आनी कौरव कोण वेगळे आसले, ते एकाच कुळाचे आसले, एकाच घराण्यांतले आसले, भाव भावाचे भुरगे. धृतराष्ट्राचो जो भाव पांडू आशिल्लो त्याचे भुरगे, म्हटल्यार एकाच घराण्यांतले भुरगे आसा. पूण तो कितें म्हणटा, माझे पुत्र, आनी ते पांडवाचे, ते पांडूचे. माझे दुर्योधन म्हाजो, तो तेचो. म्हणजे ही भावना जी आहा, अहम मम, ही बरी न्हू. हे आपले, हे म्हाजे आनी हे तूं, तर ते सारकें न्हू. तो धृतराष्ट्र तशी मानसिकता दाखयता. तर अशी भावना आसता की आमी दुसऱ्यांचेर बरेपण पळोवंक वचना. म्हाकाच न्हू, आतां समजा आमी घरा कडेन एक गुलाब जामून खाता, ताका कित्याक दिवपाचें, नाल्यार आमचे कडेन थोडे आहा, दुसऱ्यांक मदत करपाची भावनाच उरना. त्या खातीर धृतराष्ट्र असो आसलो की सगळे म्हाकाच, कितें जालें स्कुलान प्रायज घालून म्हाकाच गावचो, ते दुसऱ्या भुरग्यांक मेळपाचें ना. तर दुर्योधनूच फर्स्ट येवचो, दुसऱ्यांक कोणाक जावचें ना. तरी आपले राज्य गद्दीर कोण बसपाक आपुणच चेडो बसचो, कित्याक आपणाक भोग घेवतले. गाडी कोणी हाडली आपलीच हाडची, दुसऱ्यांचें बरें पळोवपाक येना, दुसऱ्यांच्या बऱ्या बद्दल चिंतना. ती मानसिकता आसा ती धृतराष्ट्र, कित्याक तेची आसक्ती आसा थंय. तर तो मामा म्हणटा, मामका पांडवाचे. मामा म्हणजे आपले आनी पांडूचे पुत्र कितें केलें काय म्हणटा. तर कितें केलें तें आमी फुडच्या फावटी आमी जेन्ना मेळटले तेन्ना कितें केलें तें करता. ताका खबर आसा. आनी तुमकां हांगासर जस्ट आनी एक म्हायती दिता. तर हो डावट खुबशे लोकांक आसता, इवन भक्त सरी आसता तांकां सरी केन्ना केन्ना कितलीं वर्सां भगवतगीता वाचता तरी तो डावट आसतात की भगवतगीता केन्ना सांगली काय म्हणून. की तुमी बारीक वाचची, महाभारत वाचची. संजय जो आसलो, आमी जाणा संजयक व्यासदेवान दिव्य दृश्टी दिल्ली. तो हस्तिनापूर बसोन धृतराष्ट्राक थंय कितें कितें चल्लां तें सांगतालो बसोन. सगळें ताका मनान दिसतालें. आतां जाल्यार थंय आमी म्हणटाले लायव्ह घाला रे, चल फेसबूक लायव्ह करा, नाल्यार इंस्टा लायव्ह घाला म्हणटाले, नाल्यार युट्यूब लायव्ह घाला, आमी पळयता घरा बसोन, नाल्यार गुगल मीट चालू करा, जाल्यार झूम मिटींग चालू करा आनी थंय कितें कितें जालां तें घाला म्हणटाले. तेन्ना तशें कांय नाशिल्लें, व्हॉट्सॅप नासलें, व्हॉट्सॅप कांय नासलें. तेन्ना सगळें मनानसून ताका दिसतालें थंय कितें चल्लां तें, व्यासदेवाच्या आशिर्वादानसून. तर प्रश्न असो आसा की संजय तुमी वाचची महाभारत, संजय युद्ध करपाक गेल्लो असो म्हणून अशें ना. जेन्ना भीष्म पितामाचेर बाण मारले आनी भीष्म पितामा पडटा तेन्ना संजय परत येता आनी तेन्ना धृतराष्ट्र सांगपाक लागता. तर भगवतगीता तेणी समजीत सांगूं ना, की चालू आसतना सांगूंक ना. 10 दीस जाल्लेले, 10 दीस जाल्या उपरांत जेन्ना भीष्म पडटा, मरना तो, कित्याक ताका इच्छा मृत्यू आसता, आपणाक जाय तेन्ना मरूं शकता. त्या खातीर तो पडलेलो आसता, बाणाच्या शेंयार न्हिदलेलो आसता आनी रावलेलो आसता की सूर्य उत्तर दिशेक केन्ना येतलो, उत्तरायण केन्ना जातलें तेन्ना, आनी तेन्ना तो शरीर सोडटा. तर तेन्ना संजय परत येता आनी सुरवातेकसून सांगता. तर हें आमकां कळपाक जाय की एक दृश्टीसून पळयत की ताका आतांचो म्हणटा आमी प्रेझेंट नाल्यार फाटलो भूतकाळ नाल्यार फुडलें भविश्य ताका कांय मान्य आसना. की देवाची लिला आसता सततम चालू आसता. तरी आमचे म्हायती खातीर खबर आसपाक जाय की संजय युद्ध करपाक गेल्लो, भीष्म तेन्ना पडटा तेन्ना तो परत येवन सुरवातेकसून सांगता कशें धृतराष्ट्र ताका विचारता कितें जालें सांग म्हणटा म्हाका. तर हे आमी हांगासर हांव रावता.
फुडल्या हाका आमी पळोवया की संजय कितें उत्तर दितलो. संजय सर व्यासाचो शिष्य आसा. कोणी प्रश्न विचारलो ताका उत्तर कशें दिवंक जाय ताका सारकें खबर आसता.